गीत घेऊया पेज नंबर 110 H8 मारियेच्या खांदार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमच्या जिवितांत वेगवेगळे तरेन वेगवेगळ्या मनशां वरवीं आपलो अणभव आमकां दिता आनी ताचो हो अणभव मेळून आमी आत्मीकतायेन गिरेस्त जाता. दुसऱ्या उतरांनी आपलो प्रकाश तो आमचेर फांकयता. जेजूचो अणभव घेतल्या उपरांत आमचें जिवीत बदलूंकूच जाय. ही बदलणी आमच्या जिवितांत हाडूंक आमकां बापाची कृपा हे मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्पद्विदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बळे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांगपार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, जेन्ना तुजो पूत अंकवारीत जावन जल्मलो तेन्ना तो सगल्यांतूच पातोक मात सोडून आमचे सारको जालो. ताचे सवे आमी नवी रोचना जाल्या देखून आमच्या आदल्या पातकी सोयंबाच्यो सगल्यो चाली सोडूंक आमकां बोळ दी. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. भाग्योन सुवांचे पयले चिटी वेले वाचप प्रितीच्यानो. देवा प्रमाणीकपण तूं सांगून तर हें खरें म्हूण समजात की जाचें जिवीत प्रमाणीक ती सोगलीं ताचे तायन सोलमोल्यान. पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलीं, कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका ओळखूंक ना म्हूण देखून संवसार आमकां ओळखूंक ना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनू, आतांसतान आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातले तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले, हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू
निबेल शूत तशें ताचेर हो बरवासो दवरून आसा तीं सगलीं आपूण निर्मूळपणान जियेतात. जो कोण पाटलाव कोत्ता तो समोर्तीक पाट कोत्ता, कित्याक पातोक म्हणल्यार समोर्तीक पाट करप जाणून ताचे सोबें रावता तो मनीस पातोक करिना, पूण पातोक कोत्ता ताणें ताका पळोवंक ना आनी वळखूंकूय ना. देवाचे मुतोरे, देवाचे व्हड उपकार, आमचो जबाब जावन दी. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणुया, शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रुचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओसोरियां उजव्या आताच्या बळान आनी पवित्र बाळान जैत व्हरून सोडवण दिली. सोबाब, शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खी प्रितूम गुणगुणून सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गीत घडून गावूं, आनंदाचे उलास सोडूं. सोबाब, शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. किनोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळीं वाजोंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुत्तुरी सिंगारी वाजून सर्वेस्परा रायाची तुत्तुरीत वाकाणी कोर. सोबाब, शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सोब मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. आपणाक म्हणून घेतलो सोमेस्ताक देवाची भुरगीं जावच्याक ताणें देणी केली. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जो आवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जोवान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां, म्हजे उपरांत कोण एकलो येता, पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजे वन व्हड. हांवूच ताका वळखनासलो, पूण ताची ओळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकान स्नान दीत आयलां. आनी जुआवान अशी गवाय दिली. पारव्याच्या रुपान स्वर्गांतावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर ताल्लो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखनासलो, पूण जाणें म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचे तूं आत्मो देंवलोलो आनी तारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जो बाप्तीस मेसायेसाची वाट तयार करतालो. उरपोंजीन लोक ताचे प्रवचन आयकून जिवीत बदलून स्नान घेतालो. पूण जेन्ना जेजू ताचे सोरशीं येता तो ताणें पळयलें तेन्ना ताणें सगल्यांक पुरगोट केलें. होच तो देवाचो मेंढरो, होच तो भासायलोलो मेसियास. लोकांक तो जेजूशी वचपाची वाट दाखयता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां उगडास कोत्ता,
देवान मोगान आमकां आपली भुरगीं म्हणल्यात. पातक करून आमी देवाचो मोग पयसायता. जेजू सगळ्या वैभवान पोत्तून येतलो तेन्ना जी कोण पातका विरेत कोरी देवाची भुरगीं कशी जियेल्यान तांकां क्रिस्त आपणा सारकी कोत्तलो. हाका लागून क्रिस्ता आनी ताच्या शिकवण्याचेर आमचें जिवीत मांडून हाडुया आनी कोणूय आमचो इश्ट इश्टीन सोयरो देवा सोडशिलो पयस गेला ताका आमचे देखीन आनी उतरान पोत्तून देवा सोडशी हाडुया. जेजून ह्या संवसारांत सुखाचें जिवीत जिवंक येतालें, पूण अशें करून बापाचे कुशेक तो पाट वळटलो आसलो आनी अशें आमची सोडवण करपाचें कार्य सोडून दितलो आसलो. आपल्या कोश्टांनी जेजून बापाची कुशी पळयली आनी कोश्टां उदेशी सोडवण जोडून ताणें आमकां कोश्टांक फुडो करूंक देख आनी स्फूर्ती दिली. आयज मनीस जिन्सावार कोश्ट सोंसता, जावं ते मागीर कुडीचे, मोनाचे वो आत्म्याचे. थोडी कोश्टांची काल्स वांटूंक संवसार दाखयतात ते चुकीचे वाटेर आपली पावलां मारतात, जाल्यार दुसरी कोश्ट सोंसूंक जायना जावन जिवीत कोबार करूंक येवजितात. जेजून कोश्ट सोंसून आनी तांचेर जोयत मेळून आमच्या कोश्टांक एक नवो आकार आनी समजणी दिल्या आनी कोश्टा उपरांत पळोवंक वाट दाखयल्या. जेजू कोश्टवतल्या सेवकाचेर नदर घालून आनी ताचेच कडसून स्फूर्ती आनी बळ घेवन आमच्या जिवितांत उप्रासतले कोश्टां खुर्सांक फुडो करूंक आनी आमचे जोयत मेळूंक शिकयता. तो देवाचो मोग आमी आमच्या जिवितांत आनी कुटुंबांत अणभवंक आनी ह्याच मोगान आमच्या गोजेवंत भावा भयणीक उतरांनी आनी कोरण्यांनी दाखोवंक क्रिस्ताचे जिवे गोवाय आमी जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं खतखत्यान मागुया. गीत घेवया. पेज नंबर 46, C43, वेदीचेर उंड्या सवे. म्हज्या भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजी पोरसां भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी भावार्थान आनी भोक्तीन सतमानता. तुवें घडलेल्या ह्या संवसाराक उदेशी तें आमकां भरपूर मेळूं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं उगडापो जालो मोग तुजो आज तूं तुज्या भुरग्यांक ओळखूंक दिताय आनी तांची काळजां संतोशान भरताय. जो काळा आदीं हांव तुजो पूत तोच आतां काळांत जल्मला. देव सैमान तुज्या सारको मोहिमेवंत कोणाकूच दिश्टी पडनासलो. आतां आमचे सारको जाल्लो
आमचे मदें तो दिश्टी पडलोली रोचना आपणा सवें उबारून नव्यान तिका सोपुनायेन एकठांवंक सांडून गेल्ल्या पातकी मनशा कुळाक तुज्या सुखाच्या राज्यान पावंक स्वर्गांत हांव जेजू आयला देऊन देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोरबराचो सर्वीस पोंतू सोड आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनपासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटोया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी काशींतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडणाऱ्याची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया. पेज नंबर 61 D27. म्हज्या देवा तूं सोर बरो. Moja Deva, tu sor boro, roznar mozo, doni koro, soglia kalsan, nismok, tu so haven sodan sorung, favor. Deva Kitlo moso mogo keloi makarotzloi makaposloi ekek moso obrasosloi em konatlo makaраклoi.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटायता. तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफोळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शाबेराक मागणे. भाग्योन फ्रांसीस शाबेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बदलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनवतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 107, H3, बेल्या शारांत. विश्वासा